हांव हरिश्चंद्र च्यारी हांव करता ही जात्रा जी आसा ती चैत्र शुक्ल पंचमी मुळगोवची जात्रेसून सुरवात म्हणजे मुळगोवची पियत जी आसा ती पंचमी दिसा हाडून वयचें पडटा मयेकरांक मयेचे मोड घेवन हाडून वयचें पडटा आनी थंय ती पेट म्हणजे देवीक हाडून तेंचे शिमेपर्यंत हाडून तेंच्या मोडा कडेन दिवपाक ते मोड मागीर घेवन परत अशें मयेचे केळबाई देवी कडेन येयले काय थंयच्यान मागीर ही पेट आनी ह्या देवीची केळबाईची पेट घेवन ही सवाट्यार येवप हांगासर म्हणजे मूळ स्थान हे आमचे महामायेचे ग्रामदेवतेचें स्थान हे त्या स्थानाचेर येयल्या नंतर मागीर थंयसून येतना तरंगाय बरोबर येता म्हणजे तरंगा हांगासून पयलीं केळबाईच्या देवळा कडेन वयता दनपारां आनी बरोबर तरंगा माले आनी पेट हांगा आसता देवीची तरंगा आनी माले हांगा येवन दवरप आनी तेच्या नंतर लोक भेट घेवपाक सुरवात करतात आनी मागीर रातचे 12 नंतर मुळगांवकार सायबिणीक व्हरपाक येता आपले मुळगांवचे सायबिणीक व्हरपाक येता तशेंच ती न्हेसयली सजयली हांगासर काय मागीर परत आसा अशें आमचे मोड जे आसा पेटेचो आनी माल्याचो मोड आसा तो शिमे पर्यंत व्हरून तेंच्या मोडा कडेन दिता थंय आनी मागीर ते थंयसून परस्पर वचपाक वयता तेच्या नंतर येवन हांगासर परत अशी ही देवीची पेट सोदून परत ती घेवन ठरावीक पारंपरेच्या जाग्यार वचून थंय दवरप बरोबर तरंगा आसता आनी मागीर हेच जे माले जे पद्दतीन तो पण केल्लो तो पण पुरो करपाक लागून ते माले केळबाई देवी घेता म्हणजे तिजो मोड घेता आनी ते माले पेटोवन मागीर हांगा 3 फेरे मारून ठरावीक जाग्यार वचून थंय गेल्या नंतर मागीर परत अशें पेरणो म्हणप जे पेरणी समाजांतलो मनीस पेरणो म्हणून ते देवीची स्तुती करता ती स्तुती जाल्या नंतर ती मागीर थंयच्यान उल्हास एकदम म्हणजे उमेदीन नाचत वयता बरोबर वांयगणकर आसता आनी वांयगणकर म्हणजे केतवाचे मानकरी ते आसता आनी तांकां घेवन बरोबर त्या देवीच्या प्रांगणान 5 फेरयो मारतात 5 फेरयो जाल्यो त्या मागीर परत पेटेच्या मोडाची तेजी तरंगाची हातपेट जावप तेच्या नंतर कौल दिवप लोकांक आनी तशेंच मागीर ती फेरी मारून तरंगा आसा ती मंदिरान वचून रावता पेट आसा ती परत ठरावीक जागो जो आसा थंयसर तेंची पेटी आसा थंय व्हरून दवरता आनी तेच्या नंतर मागीर माल्याची फेरी जाली काय माले परत म्हणजे तो मोड आसा तो बांबाच्या देवळा कडेन मंडपांत वचून थंय झेलो व्हरून थंय विसर्जन करता आनी परत ते पारंपारीक जाग्यार हाडून ते माले दवरप पेट दवरप तरंगा भितर उरतात आनी 15 दिसांनी 15 दिसा पयलीं म्हणजे जात्रेच्या दुसऱ्या दिसा सांजची परत ती मोहळी आसता पेटेची ती मोहळी थंय मंडपा कडेन नाचोवची पडटा म्हणजे दाखोवची पडटा देवी नाचची पडटा आनी तशीच पयलीं आमचे जाणटे थोडी सांगताले की ती डेली सांजची मोहळी काडची पडटाली म्हणून पूण आतां कशें करता तुला म्हणजे पयले दिसा जात्रा मागीर जाली माल्याची जात्रा जाल्या नंतर ते दिसा सांजची काडप आनी मागीर फुडले जात्रे दिसा चैत्र कृष्ण अष्टमी दिसा पिसर रवणात येता माशेलांतून तो येयल्या नंतर मंडपांत तो हांगासली तरंगा भूतनाथ रवळनाथाची आनी म्हणजे तेंची माशेलांतली 3 तरंगा ही 2 तरंगा 5 तरंगा ते रावप आनी तेंच्या समक्ष मागीर पेट दिसो परत माले दिसो आनी पेट आनी माले येवपाक थंयच्यान येवपाक म्हणजे फुडें तरंगा आनी पेट आनी थोडो डिस्टन्स मागीर माले हांगासून केळबाई वाडा म्हणटा ते केळबाई देवीच्या मंदिरा कडेन व्हडली जात्रा करपाक वयता म्हणजे तिका रेड्याची जातली ती थंय 5 फेरयो वगैरे तशेंच हांगा म्हाका तशेंच हें करप थंयसर हातभेट जाली चौगुले ग्रामस्थांक कौल जालो तो बाकीच्या लोकांक कौल आनी तेच्या नंतर आसा तशें तरंगा आनी माले आनी पेट आसा ती मंदिरान जाता दनपारां ते दिसा दनपारां पिसर रवळनाथाची तरंगा म्हणजे माशेलांतली तरंगा आनी हांगा भूतनाथ रवळनाथाची तरंगा थंयच्यान येवपाक आनी तशेंच तेजी राती कडेन कळस देवीचो जो वयता पळय तो कळस बरोबर घेवन वाटेक सगळ्यांक कौल दीत परत सवाटेर येवप हांगासर हांगा येयल्या नंतर म्हणजे पयली परंपरेक कोणाची पिशेल लागलेली आसता कितें अशें जें कितें आसता तें थंय समज करून
की हे काडून उडोवप आनी सगळ्यांक बरे भशेन तांकां आरोग्य सगळ्यांक करून घेवप आनी आसत ती वचपाक मागीर मार्गदर्शन करता मागीर ह्या सगळो तुळस असो तो मंदिरा कडेन गेलो थंय तेजें विसर्जन तेज्या नंतर तरंगां आसा ती ही 5 तरंगां रवळनाथ देवळाक वचून थंयसर तेंची पारंपारीक हातभेट जाता थंयसर रवळनाथ भुतनाराचे तशेंच माशेलांतल्या कितें ताची हातभेट जाली तेंची हातभेट जाली काय मागीर ती माशेलांतली तरंगां वचपाक वतात आनी रवळनाथ तरंगां असल्याची मंदिरां आसता अशी हे जात्रेची प्रथा म्हणजे ही 15 दीस जात्रा आसता अशें आसा आनी तेज्या नंतर मागीर दरवाजे बंद म्हणजे 9 दीस ह्या गांवांत खंयचीच देवळाचे दरवाजे उक्तेना पुजा अर्चा बंद आसता अक्षय तृतीयेक अर्चा शुद्धी होम वगैरे करून पुजा चालू आनी अक्षय तृतीयेचो दीस येता म्हणजे वैशाख शुक्ल पंचमी आसा हांगासून हे देवीचो कवळाक घेवन शिरगांव वचूंक जाय दनपारां 12 पावूंक जाय आनी तेज्या नंतर ती देवी हांगा मयेकर गेल्या नंतर ते देवी जात्रेक प्रवेश जाता ती मुड्डेर वता दर्शन तिची जाता अशी हे जात्रेची प्रथा आसा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.